वेलकम टू आवर चॅनल. आणि आज हांव तुमकां एक डिश घेवन येयला चिकन मसालाची. सो ही होममेड चिकन मसाला आमी दाखयताय. सो आमगे व्हिडिओ फुल्ली वॉच कराय आणि आमकां लायक आनी सबस्क्राईब कराय आमगे चॅनल. सो आतां आमी स्टार्ट करूया. चिकन फर्स्ट. सो हे चिकना पयलीं पीसीस कर. सो हे चिकन पयलीं मॅरिनेट करपाचें. थोडेशें सॉल्ट आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायन. आता हे सगळे तेंप्र तेजे मिरसांगे पिठो, गरम मसाला, ओड्डीचो तिकी, कालाफुरा, दगडफूल, सांबार, जिरे, मिरयां कोणा, लसूण आनी आलें. सो हे सगळे एक कंटेनरा मिक्सराच्या तुवें ग्राइंड करपाचें. विथ तुवें टोमाट ॲड करपाची तितून. तें जाता म्हळ्यार मिक्सर तुवें एक सायडीन कांदो होण्णा दवरपाचो. जितलो तूं कांदो चड घाता आनी सोते कोता तितलें तुगे बरें जाता विथ ग्रेवी. आनी एक तिके पान घालपाचें होण्णाक. गिया एक मोठे ब्लॉक घालपाचो मातशें टेस्टा लागून देसी घी. आता हो गोल्डन ब्रावन जाला. सो जाल म्हणटरी आतां तुवें चिकन ॲड करपाचें तितून. चिकन ॲड कर म्हणटरी तुवें मातशें धांपून दवरपाचें उकडो लागून. उपरांत एक पाट कूक जाल म्हणटरी तुवें आळ्यान जें कितें ग्रायंड मारलो तें तुवें तितून घालपाचें, ॲड करपाचें. उपरांत तुवें मातशें कूक करपा दवरपाचें. कूक करून जाल म्हणटरी तुवें जालें मागीर तुगेलें रेडी. आनी तुवें मागीर गार्निशींग करपाचें इल्लीशी कोथमीर घाल. हांवें असलो व्हिडिओ घायलो हा मटनाचो बीन सेम हे. म्हगे लायक आनी व्हिडिओ शेअर कराय. थँक्यू.